15 दिसांत म्हादयची प्रवाह अधिकारिणी कचेरी सुरू. मंत्र्याचे उतर, म्हादय कडेन कसलीच तडजोड ना. मुख्यमंत्री उलयता. डीपीआर रद्द करा, स्टे कित्याक घेनात, विरोधकांचो नेट. म्हादयचेर गोंय सरकार घाग, न्हंय कर्नाटकान व्हेली. पर्यावरण एक्टिविस्ट केरकार ग्रावंड झिरो. पारवाड सावन येवपी न्हंय पात्रांत कर्नाटकाचे काण, उदक चल्ले मलप्रभे. कला अकादमीचे दीनानाथ मंगेशकर सभाघरात अजूनय पाजरता उदक. प्रुडंट ग्रावंड झिरो स्टेजीचेर तुंबता उदक. 49 कोटींचो प्रकल्प तरी उपाय ना. मंत्री म्हणटात तशें कांय ना. आपल्याकूच कित्याक टार्गेट करतात आनी स्कॅमाना अटल सेतू बाकीच्या खात्यांचे कित्याक पळयना म्हणटा गोविंद गावडे. स्मार्ट सिटीच्या कामाचेर चौकशी करूंक हाऊस कमिटी जाय. स्मार्ट सिटी नी स्टुपीड सिटी, विरोधकांनी सरकाराक धुलो. आमदार मंत्री बाबूश म्हणटा 6 म्हयन्यांत काम तडी. कमी धोक्याचे 15 धबधबे लोकांक उक्ते. राना खात्यान काडले परिपत्रक. 70 12, दक्षिण गोंयचे 3. सगळ्या धबधब्यांचेर एंट्री फी. बालरथ स्टाफ आनी सरकारा मदीं सुवर्ण मध्य. ड्रायव्हरांक 17,000 रुपया, अटेंडंटाक 10,000 रुपया पगार. मुख्यमंत्र्यांच्या आश्वासना उपरांत बालरथवाल्यांचें आंदोलन फाटी. काणकोण बीडीओतले कर्मचारी दर बुधवारा दनपारां जेवपाक वता. सांजे 5 मेरेन पत्तो नासता. लोकांच्यो कागाळी, प्रुडंटाचो फॅक्ट चेक. फोनाफोनी जाल्या उपरांत स्टाफ 3:30 हजर. दाबोळेवेल्यान आंतरराष्ट्रीय विमानाक मोपा शिफ्ट करूं नाकात. आख्खो दाबोळी विमानतळ नौदळाक दिवं नाकात. मुख्यमंत्री म्हणटा मंत्रालयाक बरयता. दिगंबर म्हणटा शिश्टमंडळ व्हरूया. मोपा मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळावेल्यान अबू धाबी युएईक 2 सप्टेंबर सावन थेट फ्लायट. इंडिगोन केली घोशणा. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 48, ऍक्टिव्ह केशी 1464. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत एकूय नवी केस ना. ऍक्टिव्ह केशी 3. सोनसड्याचो इश्यू जाग्यार पडटा. दिसपट्टो कोयर साळगांव एचजीपीडीए प्लांटार. मडगांव पालिकेचो हायकोर्टाक कंप्लायन्स रिपोर्ट. दुसरो रिपोर्ट 26 जुलयाचे सुनावणेक. उक्तावण जावन 4 दिसां भितर गांजेचो 10 कोटींचो रॉ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट पंपा सयत उदकांत. पंच म्हणटा लोकांचो पयसो उदकांत. मंत्री म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर सारको करतलो. कानोय आनी कळंगूट वाठारांतले 4 मसाज पार्लर सील. 5 पार्लरांचे इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत कळंगूट पुलिसांची कारवाय. कोलवाळे शॉक लागून लायन हेल्पर आगताक सोंपलो. ग्रिडा कुशीक 11 केव्ही लायटीचे खांब्यार काम करूंक चडिल्लो. शॉक लागिल्ल्यान वेल्यान पडलो. ईव्ही गाडयांक प्रोत्साहन दिवंक गोंय सरकाराचें पावल. जानेरा सावन रेंट अ कार, बायक, सरकारी एलएमयू घेवंक परवानगी जाय जाल्यार ईव्ही घेवपाची सक्ती. उत्तराखंडाचे चामोलीत नमामी गंगे प्रकल्पाचे सुवातेर ट्रान्सफॉर्मराचो स्फोट. 17 जाण सोंपले, कितलेशेच जाण जखमी. एनसीपी फुटल्या उपरांत पयलेच फावट उद्धव ठाकरे अजित पवाराचे भेटेक. उद्धव म्हणटा राजकी भेट न्ही, बेठोच मेळूंक आयिल्लो. बेंगळुरूंतले विरोधकांचे बसकेक फुडाऱ्यांक येवकार दिवंक आयएएस ऑफिसरांचो वापर. बीजेपीचो दावो, विधानसभेत बोवाळ. बिलांची डॉक्युमेंटांची विधानसभेत चिरफाड. 10 जाण सस्पेंड. शेअर मार्केट रेडान उक्ते. निफ्टी 19,792, सेन्सेक्स 66,944 उक्तो.